Father Simon Fernandez हाका येवकार दिवया. सुरवातीक गीत गावया 822 पेज 11 822.
पृथ्वीच्या भाव भयण सगळ्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार कशी आसात आज खेरीतपणान आमच्या मदें हाजीर आसा आमचो मोगाचो गोंयचो आनी दामान धर्म प्रांतींतलो आदारी बिशोप बो मानेस सिमांव पेरिफिकांव फेर्नांदीस ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमच्या पासत ही मिसाची भेट भेटूंक आयला देवान ताका बरी भलायकी दिवंक आनी खेरीतपणान आमचे गोंयचेर आमच्या डायसिसीचेर आनी हांगा आशिल्ल्या सगळ्या आमच्या जोण एकल्याचेर आमच्या मजा आशिल्ल्या दुसरे पाद्री भावांचेर आनी आयचो हो इव्हेंट आसा ताचेर आमी आयज खेरीतपणान देवाचो आशिर्वाद मागुया हेंच मनांत धरून हे मिसाचे भेटयेंत आमी भाग घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नावी आमच्या सुम्या येशू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. अपुरबायेच्या भावा भयणांनो आयज साद्या काळाचो 16वो आयतार आनी आमच्या दोन प्रांतांत आमी सोयंबा प्रमाणे कुटुंब येवजण प्रचाराचो आयतार म्हूण पाळटा. देव जावन आसा जिविताचो ओरोम आनी रोसनार. देवान आपले खेरीत येवजणे लग्न संस्कारा उदेशी नवे जिवीत जल्मान हाडूं आनी ते सांबाळूंक फावो केला. लग्न संस्कार घेतल्यांनी देवान फावो केल्ल्या सैमा प्रमाणे कुटुंब येवजण पाळून जिविताचे संस्कृतायेचो पाठिंबो दिवंक जाय. तर हे पवित्र मिसाचे भेटेन वांटो घेतना जिविताचे पवित्रपण वळखून ह्या सेवा धर्माचो विशय जिवीत सांबाळुया बरवासो की लावया हाचे वर्तेपण जियोंक आमकां कृपा मागुया. तशेंच ह्या उत्सवीक वर्सांत आमी आसा देखून जुलयाचे 21 ते 26 पर्यंत विद्यार्थ्याचो उत्सव समारंभता. आपले शिकप करतना जिवीत एक मोलाचे देवाचे देणे म्हूण तांणी खोलायेन वळखून आपल्या जिविताची राखण करूंक आनी ते मोगान वाडूंक तांकां कृपा मागुया. मोगाच्या भाव भयणीनो हीच कल्पना आमच्या काळजा मनांत धरून हे भेटेंत आमी वांटो घेतना आनी आज व्हडी खुशालकायेन व्हडा दोबाज्यान आनी काळजाचे भोक्तीन हो आमचो गोवा डे आमी मनयतना देवाचो आशिर्वाद आमकां सगळ्यांक उदी करून ह्या वाठारांत येतल्या दरेका गोंयकार भाव भयणांक आमचे फामिलींक उदारपणान ही मिसा भेटेंतल्यान देवाची कृपा फावो जावंक आमच्यो सोबत्या वळखून देवाचें आनी एकामेकाचें भोगसणें मागुया. आनी जायती पावट आमच्या जिविताची अपुरबाय करूंक जिवीत सांबाळूंक आनी राखूंक आनी तशेंच गोंयकार भाव भयणां कशीं मोगान एकवटान सांगातान जियोंक घडये आमी चुकल्या. देवाचें आनी एकामेकाचें भोगसणें मागुया. आनी सगळे काल्तिकायेन म्हणुया हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हडलो अपराध. देवाचो दय घेवन सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता.
सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावो. Amen. प्रार्थुया. एक कोडी बरोगीच रावून आमची सण एकल्याची गरज आनी करीत भाशेन आमच्या कुटुंबाची मागणी बाबाक उबारुया. कोनवाड्या बापा, ह्या वाठारांत जियेतोल्या आनी वावुरतोल्या सगल्या आमच्या गोंयकार भाव भयणांक आनी तांच्या कुटुंबांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तुजे कृपेच्या देण्यांनी तांकां सुबामपणान अदीक अदीक भर. तुज्यो आज्ञा सदांच पाळूंक आनी एकामेकाच्या जिवाक मान दिवंक आनी जिविताची अपुरबाय करूंक तांकां सदांच जागृत करून दवर. हें आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्मेचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणां. Amen. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेले वाचप. त्या दिसांनी मामरेच्या सिंदूर रुखाशी अब्रामाक सोरेस्पोर दिश्टी पडलो.
अब्राहम दिसाच्या चड चड गरमेच्या वेळार तोंबूच्या दारार बसून आसलो. वयर पळोवन आपणा बोगलेक तेग मनीस उबे आसलोले ताणें देखले. तांकां पळयना फुडें तोंबूच्या दारायलो उठून तो तांकां मेळूंक धांवलो आनी दोळ्ळीर सोरपटून ताणें म्हणलें, सायबा, हांव तुका मानवला जाल्यार तुज्या चाकरा सोरशिल्लो कोट सोडून नाका म्हूण हांव प्रार्थना. म्हाका इल्लेंशें उदक हाडून दी. तुमी तुमचे पांय धुवात आनी रुखा पोंदाक आड पडात. इल्लो उंडो हाडान आनी तुमी फुडें वेचे आदीं तो खावन गोठाय घेयात. ह्याच पासत तुमच्या चाकरांच्या घोराशी तुमी पावल्यांत. ताणें म्हणलें, बरें, तुका जाय तशें कर. म्हणटूच अब्राम सारा रावताली त्या तोंबूशी तिका सांगूंक सोडीत गेलो. ताणें म्हणलें, सोट करून पिठाची 3 मापां मोड आनी बाकऱ्यो कर. उपरांत गोरवांशी धांवन ताणें एक तोणतुणीत आनी बरेंशें पाडकुलें घेतलें आनी सेवकाक लागीं दिलें. ताणेंच तें रोखडेंच रांदलें. तेन्ना दोय दूद आनी रांदलोलें पाडकुलें घेवन ताणें तीं तांचे मुखार मांडलीं. ते जेवंक लागले आनी तो तांचे शिंरुका बोगलेक उबो रावलो. ताणें तांकां विचारलें, सारा तुजी बायल खंय आसा? ताणें जबाब दिलो, ती भितर आसा. तेन्ना पावणेन म्हणलें, फुडल्या वर्सा सुको नासतना हांव तुमगेर परतून येतलो. तेन्ना साराक तुजे गोरकानीक एक भुरगो जातलो. देवाचें उतर हें. देवाचे बरोबर Zababa Git Gauya, Q13, page number 172. Baba,
मागीर पावलो कोलस्कारांक बरयलेलें चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, तुमचे खातीर हांव आतां कोश्ट सोंसता ते कुशालकायेन सोंसता आनी हे भाशेन क्रिस्ताच्या कोश्टांक कितें उणें आसा ताचें माप ताचे कुडी खातीर म्हणजे पवित्र सोबे खातीर हांव म्हजेच कुडींत बरोवन हाडटा. तुमकां आपलो संदेश पोरगोट करचें काम देवान म्हजे आदीं केलें तेन्ना हांव पवित्र सोबेचो चाकर जालो. हो काळांच्या आनी पिडकांच्या अरंभांक जावन लिपून दवरलेलो गूट पूण आतां देवाच्या भक्तांक तो दाखोवन केला. तो तांकां उक्तो करूंक आनी ओन भावार्थ्यांक ताची बुरजोलीत मोहिमा दाखोवंक देवाची खुशी जाली. हो गूट म्हणल्यार तुमचे सोबे आसा तो क्रिस्त मोहिमेचो बोरवासो. ह्या क्रिस्ताक आनी पोरगोटांव आनी सगळे जानवायेन जेजू क्रिस्ता सोबे सगळी सोंपून जावचे खातीर सगळ्या मनशांक आनी शिकयतांव आनी शिटकायतांव. देवाचें उतर हें सगळी उबी रावया. Sorvespor तुमचे सोबे आसू. Luca pormone Gesù Cristaचे शुभोर्तमा. जेसू एका गावांत भितर सरलो आनी मार्ता नांवाचे एके बायलेन आपल्या घरांत ताका सोनिनाम केलो. तिका मारिया म्हणलोली एक भयण आसली. ती सोम्याच्या उतर आयकूंक ताच्या पांयां लागीं बसून रावली. पूण मार्ता घराच्या रातींनी बारी हारपीत जाताली. ताच्या फुड्यान येवन तिणें म्हणलें, जेवणाचो सगलो भार म्हजे भयणीन म्हजेरूच सोडलो म्हूण तुका कांयच पडूंक ना. येवन हात बोट घाल म्हूण सांग तर तिका. आनी परती पालोवन सोम्यान म्हणलें, मार्ता मार्ता, कितल्या वस्तूंची म्हूण दासती तुका, पूण थोड्योच वस्तू वो एकूच गरजेची. मारीन बरो तो वांटो विचून काडला आनी कोणूच तिची लागचो तो काण घेवचो ना. जेजू क्रिस्ताचे शिवर्तमान हे. वाकली तुका क्रिस्ता.
म्हज्या भोवमोगाच्या आनी अपुरबायेच्या भाव भयणीनो, आमच्या गोंयांत घडलेली एक घडणी. एका इस्कॉलांकूय एक टिचर आसली आनी हे टिचरीक एक बरी संवय आसली. दर वर्सा आपली क्लासींतल्या भुरग्यांक तांच्या घरा लागीं वचून ती भेट करताली, तांचे फामिलीची वळख घेताली, तांची घरची परिस्थिती जाणा जावंक सोदताली आनी ते परिस्थिती प्रमाणे त्या भुरग्याक समजून घेताली आनी बरें मार्गदर्शन दिताली. एका दिसाकूय ती डॅबी नांवाच्या एका भुरग्यागेर पावून सोरली. पूण हे भेटे सोमयार तिच्या मनांत कितलेच प्रश्न आयले. असली परिस्थिती आसतना डॅबी इतलें बरें शिकून क्लासींत पयलें कित्याक येता काय? असली परिस्थिती आसतना डॅबी आपणाकूच विसरून दुसऱ्यांच्या गोरसांक पावूंक पयलें कित्याक धांवता काय? असली परिस्थिती आसून डॅबी सदांच खुशाल आनी धादोस कित्याक काय? अशे सोबार प्रश्न हे भेटे सोमयार हे टिचरीच्या मनांत आयले. आनी दुसऱ्या दिसा जेन्ना डॅबी इस्कॉलांत आयलें, ताका कुशीन व्हरून टिचरीन असो विचार केलो, डॅबी, डू यू नॉट हॅव अ हाऊस that you can call your own? डॅबी, तुमकां तुमचें खाशेल्लें घर ना? कित्याक डॅबी आपल्या आवय बापूय आनी भाव भयणां सांगाता कोणागेर तरी एका ल्हानशा कुडांत भाड्याक रावताली. आनी डॅबीन जाप दिवन अशें म्हणलें, टिचर, we don't have a house that we can call our own, but we have a beautiful home. आमकां आमचें खाशेल्लें घर ना, आमी कोणागेर तरी भाड्याक रावता, एकाच कुडांत रावता, पूण आमचे कडेन एक सोबीत घोराबो आसा. म्हजी आवय बापूय आसात, म्हजीं भाव भयणां आसात आनी आमी सगळीं सांगातान ह्या ल्हानशा कुडांत आमचें जिवीत सारता. बरोबर मागणें करता, देवाचें उतर वाचता, एकामेका सांगाता आमी वेळ सारता, बरोबर जाता ते भाशेन आमी जेवता. आमच्या कुटुंबांत कोणूय चुकता तेन्ना आमी बक्षिता. आमच्या कुटुंबांत कोणूय पिडेंत पडटा तेन्ना ताचे बरोबर आमी हारपीट जाता, आमी ही दूख आमची करता. हे भाशेन आमच्या कुटुंबांत हें जायतें बरेंपण आसा, ते खातीर आमी देवाक दिनवासता. We don't have a house that we can call our own, but we have a beautiful home, and I'm sure that God will give us one day a beautiful house where we can put this beautiful home. मोगाच्या भाव भयणीनो, डॅबीक घडये फातरांनी बांदलोलें व्हडलें घर नासलें, पूण ह्या घरांत, ह्या घराब्यांत बरीं मुलीं आसलीं. देवाक जागो आसलो, एकामेकाचो हुस्को आसलो, आनी अदी करून तांच्या कुटुंबांत जायतें बरेंपण आसलें. अदी करून एकचार आसलो, सोंसपाचें मन आसलें. भाव भयणीनो,
आयची वाचपां ह्याच जिन्सान आमकां जायती शिकोवण दिता. आज आमी व्हडे कुशालकायेन उमेदीन ही तयारी करून हो गोंयचो दीस मनयता. आनी गोंय म्हणटना जायते आमच्या मनांत येता, कित्याक आमच्या गोंयांत आमची कांय बरी भास, आमच्या गोंयांत कांय बऱ्यो परंपरा, आमच्या गोंयांत कांय बरी संस्कृताय. गोंय हें उतर आमच्या दोळ्या मुखार दवरून देवाच्या उतराच्या उजवाडान आज हांव 3 कल्पना तुमचे मुखार दवरूंक सोदतां. GOY. G stands for God. G देवाचो आमकां उगडास करता. आयच्या शिव वर्तमानान आमी आयकलां जेजू एका गोराब्याक भेट करता. मार्ता सगळीच भायल्या राटींनी घुस्पून आसा, पूण मारिया जेजूच्या पांयाशी बसून रावता. जेजूक ह्या सोम्याक ह्या दोनयांक वेळ दिता, ताचें उतर आयकता. आनी जेजू शेवटाक म्हणटा, मारयेन बरो तो वांटो विंचून काडला आनी कोणूच तिचे लागचो तो काडून घेवचो ना. जेन्ना आमी देवाक वेळ दिता तेन्ना जायतें बरेंपण देव आमकां दिता. आनी भाग्योंत आगुस्तीन अशें म्हणो, वी आर मेड or we are created for you, and our hearts are restless until they rest in you. तुवें आमकां तुजे पासत रचल्यांत आनी तुजे शिवाय आमच्या काळजांक आमच्या जिविताक शांती ना. आनी असोच आनीक एक जाणार अशें म्हणटालो, विथआउट गॉड आवर लायफ इज अ होपलेस end, but with God our life is endless hope. देवा विरेत आमच्या जिवितान बरोवचो ना, पूण देवा सांगता आमकां सदांच बरोवचो आसा. मारये भाशेन ह्या परदेसांत पर्यंत आमी जियेतना जाता तो वेळ आमी देवाक दिवंक, देवाक आमी अदीक लागीं रावंक आमचे प्रयत्न जावन दिवं. गोंय ह्या उतरांत दुसरें अक्षर म्हळ्यार O stands for the other, दुसरो. आमचो पेलो, आमचे सरभोंवती जियेतलो आमचो भाव वा आमची भयण. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी अब्रामाची खबर आयकल्या आनी अब्रामाक ते एक मनीस देवाच्याच नांवान भेटतात, देवाच्याच प्रतिनिधी ते. आनी आमी जाणा कोण भाशेन अब्राहम ह्या मनशाच्या गोरजांक पावता. ताचो हुस्को ताचे हात पांय धुवंक, तांकां उदक दिवंक, ताचो हुस्को तांकां एक बरें जेवण रांदून दिवंक. आमकां सुरवेक उगडास केला, वी आर इन द जुबली इयर. आनी आमकां ह्या वर्साक आमच्या हालींच सोंपलेल्या पाप साहेबान जायतें मार्गदर्शन दिलां. आमकां एक विशय दिला, पिलग्रिम्स ऑफ होप, परवाशाची यात्रेकारां. आनी गेल्ल्या मायाक on 9th May 2024 he had given us a beautiful letter to make this jubilee year very fruitful. आनी हे चिटींत तो आमकां पेल्याचो हुस्को धरूंक आनी तांकां बरो वाशाच्यो कुणां जावंक तांच्या गोरजांक पावंक आपयता. आनी जायत्या मनशांचो तो थंय उगडास करता. तो म्हणटा, बोणकोणींत आसात तांकां, दुबळीं आसात तांकां, पिडेस्त आसात तांकां, म्हातारीं आसात तांकां, ओ पीपल
with disabilities, or the youth caught up in different types of abuses. आमची ह्या वर्सा हे किरीत मिसांव जावं दी आमकां भेटतात तांकां आनी अदी करून जी गोरजेक आकांताक सांपडटात तांकां बरो वासो दिवंक. आनी तिसरें अक्षर गोंय ह्या उतरांत आमकां मेळटा तें म्हळ्यार वाय. And that stands for you, your family, तूं आनी तुजें कुटुंब. आयच्या दुसऱ्या वाचपांत बायगेवन पावलो कोरोसकारान बरोवन आपल्या जिविताची खबर करता आनी तशेंच पवित्र सभेचो आमकां उगडास करता. आमकां पवित्र सभेची शिकवण सांगता that every family is a domestic church, म्हणजे मुळावी पवित्र सभा. आमची इगोर्ज मुळावी म्हणटात ती आमचें कुटुंब. आनी चेतना भाव भयणीनो बायगोन पावलो सांगता ते भाशेन आमी एक कूड कशी जियेता, एकचारान जियेता. डेबीच्या कुटुंबा भाशेन आमच्या कुटुंबान सोरोन वेता तसल्याच वस्तूंक मोल न्हय, पूण अदीक करून सोरोना तसल्या वस्तूंक जावं भोगसणी, जावं एकामेका पासत सोंसप, एकामेकाक सोंसणीक जावप, एकामेकाचें वायट घेतलां तें विसरप, एकामेकाचें बरें पळयोवन खुशाल जावप, वा जावं सांगाती मागणें करप, देवाचें उतर आयकप, हें आमच्या कुटुंबीक जिविताक अदीक तिराय दिता. आमच्या कुटुंबांत घडये जायते कोस्ट, जायते अडचणी, जायते प्रश्न वांटो घेतना आमी सगळ्यांनी आनी अदीक करून आमच्या कुटुंबांत देवाक पयलो वयलो जागो दिवंक. दुसरे सुवातेर आमी एकामेकाच्या गोरजांक पावन आमचें क्रिस्ती मिसांव फुडें व्हरूंक. आनी तिसरे सुवातेर आमच्याच जिविताचेर नदर घालून आमच्याच कुटुंबाचेर नदर तिरावन आमच्या कुटुंबांक कितें बरें, कितें अदीक व्हडतें, अदीक करून सोरोना तसलें देवाक लागीं दवरता तसलें आमी बाळगून दवरूंक ह्या मिसांत आमकां सगल्यांक कृपा आनी बळ मागुया. सगळीं उबीं रावया आनी वेळार आमच्या पवित्र स्नानाच्या दिसाचो उगडास करून फावो तसो बाब दिवन आमच्यो पासावण्यो आमी नो सरुया. आमचो भावार्थ आमी तिरावया. सोयतानांक आनी सगल्या ताच्या बुलोवण्यांक आनी सगल्या ताच्या कुरण्यांक तुमी पाठ करतात. होय हांव पाठ करता. सोर पदवेदार देवा बापाक, जेजू क्रिस्त ताचे एकल्याच पुताक आनी तांचे तान बसल्ल्या पवित्र आत्म्यांक तुमी सत मानतात. होय हांव सत मानता. कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवनपड आनी सासणाचें जिवीत तुमी सत मानतात. होय हांव सत मानता. हो आमचो भावार्थ, वाकी पवित्र सभेचो भावार्थ, तो उच्चारूंक आमकां वडवीक आनी अभिमान भोगता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. ह्या स्वावर्थान ह्या वेळार आमच्यो गोरजो बापाक आमी उबारुया. भावार्थाची मागणी याज्ञीक सोयमा पोरमोणे कुटुंब येवजण आमच्या गोरब्यान गोव बायल ताचे कुळणी बरी समजणी घेवंक आनी देवाची येवजण पोरमोणे आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी आपले पोरचेक देवाच्या उजवाडान शिकवण दितना सोयमा पोरमोणे
देवान फाव केलेले कुटुंबीक येवजणीच्या पदवी प्रसाराचेर करूंक आनीक लग्न संस्कार घेवंक तयारी करतल्यांक ह्या येवजणी वते दाखोवंक आमकां देवाची कृपा मागुया. सगळ्यांचो सांबाळ देव दिया. बापा, राजकारण बरे भाशेन चलोवंक जबाबदारी आसलेल्यांनी संवसारीक उपायाचेर न्हय पूण देवाचे दिलोल्या सैमा प्रमाणे कुटुंब येवजणेचेर भर घालूंक प्रोत्साह करूंक आनी ती पळोवंक आदार दिवंक तांकां देवाचे साणवायेन मागुया. लोक संस्काराची तयारी चलू आसतना कुटुंब सेवा केंद्र मार्गदर्शन दितना होकले न्हवऱ्याक सैमा प्रमाणे कुटुंब येवजणे विशीं बारीकसाणेन शिकवण दितात तेन्ना तांणी ती शिटाबेन आनीक नागरिकतायेन मारूंक घेवंक तांकां खालसा मनाचो उजवाड मागुया. ह्या आधुनीक काळांत जायते तरेन कुडीक आनीक सोपेन येवजणेचो आनीक उपायांचो प्रोत्साह केल्लो दिसता तेन्ना जेजूच्या पांयाशी बसून देवाची येवजण कितें ती आमच्या क्रिस्ती कुटुंबियांनी नियाळूंक जिवीत सांबाळूंक आनीक बरवोसो केलोंक सगळ्या खालसांक मनाचो देवाचो उजवाड मागुया. आयज विद्यार्थ्यांचो उत्सव पाळटना आमच्या भुरग्यांनी शिकवणेचो बरो फायदो काडूंक जिविताचे कुशलपण वळखूंक आनी जिविताच्या संवसाराच्या येतोल्या दुस्मानाच्या फासांत पडूं न जावंक पवित्र आत्म्याचे जाणवायेक आनीक उजवाड तांकां मागुया. आनी कसली गरज आमच्या काळजा मनांत आसा जाल्यार हे वेळार भावार्थान ओगेपणान बापाक उबारुया. ओ दयाळ बापा, व्हडल्यान उचारून तुजे मुखार दवरलोल्या आनी आमच्या काळजा मनांच्या ओगेपणान तुजे मुखार हाडलोल्या ह्या आमच्या गोरसांक तुवें कान दी. ह्याच क्रिस्त आमच्या समया वरवीं. Amen.
भयणीनो मोशान तुमचे बलिदान सर पदवेदार देवाक मानतात असलेच म्हण म्हाका हे तुमच्या आपले बलिदान आपल्या मनात आणि महिमे आमच्या यातले पवित्र सभेच्या दबावाक सर्वेस्पोर मानून घेऊ. सर्वेस्परा तुझ्या उदारपणान आमकां दिलें ती देणी आमी तुका भोगताव ती तूं दयेन मानून घे. ह्या बलिदाना वरवीं आमकां ह्या पडदेसांत अदीक आनी अदीक पवित्र कर आनी सासणांच्या सुखाक पावय. हे आमी मागताव तुझ्या पुता जेसूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आमची काळजा उबारूया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व ताय जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आसा तें सगलें तुवें रचलें. वेळ काळ सगलें तुवेंच थारायलें पूण मनशाक तुज्या सारक्याचो रचलोय आनी आख्या विशीं संवसाराचो ताच्या हातान अधिकार घालय. आनी जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं तुजी साणवायेची आनी पदवेची दिसान दीस ताणें विस्मितां वाखाणूंक तुजे रचनेचो तुवें मनशाक कारभारी नेमलोय. देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दळबार तुका मान भोवमान दितात. तांचे बरोबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता. बापा करोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन को स्मरण सुसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तीस बरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कराराचें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करा. बावडताचो गुटपर गोटूया Jesu,
ह्या जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडान रगत शेवतल्या मांस मेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सोर्वेस्पोरा आगे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सुबेचो उडगास कर आनी लिवो आमच्या बागयोंत बाबा, विन्संट आमच्या गवली बाबा आनी आमच्या मदें हाजीर आशिल्लो आमचो बिस्मस साहेब सिमांव आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनो जिवनपणाचो बोलवोसो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणींची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरचोलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची ह्या मिसा भेटेंत हाजीर जाल्ल्या दर एका बाबा भयणाची, तांच्या कुटुंबाच्या वांगड्याची, गांवघरांत आसलेल्या तांच्या हेरा घरच्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाची माई सांगाती, बागेबोंत जुझे तिचो भोव निर्मळपती, बागेबोंत धर्मदुतां, बागेबोंत जुझेबाज आनी सोर्ब काळी तुका मानवल्यात त्या सगल्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहीम गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपदवेदार बापा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. भयणीनो, आमकां इंग्लीश भाशेन अशी एक म्हणणी मेळटा, The will of God will not lead us where the grace of God cannot keep us. आपली खोशी करूंक देव सगल्या वेळार सगली सुवातेर आपली कृपेचो आमकां आदार दिता. आमच्या दिसा दिसपट्ट्या जिवितान आमी देवाक लागीं रावंक, एकामेकाच्या गोरजांक पावंक आनी आमच्या कुटुंबांत बरी मुल्यां आमी सांबाळूंक आमकां कृपा मागून जेजून शिकयल्ले मागणे बापाक उबारुया. आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो पिराय सयसान आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता, तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दावे पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरो वाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक पडें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र चवेच्या आवडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोशी येता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक माये मोगान शांती दिवं. संसाराची आकार तू
आपल्या जिवितान जेजूक वांटो दितोल्यांक आनी किरीत भाशेन ताच्या पांयाशी बसून ताचे आयकोतोल्यांक शांती समाधान दितलो जेजू ताच्या जेवणान वांटो घेतात ती आमी सुभाग सगळ्या तुवें मोचे भितरयोचे म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
Deva argandivoya deva dinvasuya deva argandivoya deva dinvasuya sublimulaya Deva argadivoya Deva divasuya Deva argadivoya Deva divasuya Muy matuka, ekat koryaleva, otunive, argabita, tuji moga porza, Deva Agadivoya Deva Divasuya Deva Agadivoya Deva Divasuya आमचे जिवीत जावली एकी आभार आभार मानू तुझे करून प्रीती साथ लागलेगी ओत्रे ओत्रे कर्जाचे आमचे जिवीत जावली गीत आभार आभार मानू तुझे करून प्रीती सास नाकले गीत ओत्रे ओत्रे कर्जाचे Deva Agadivoya Deva Divasuya Deva Agadivoya Deva Divasuya
प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, ह्या तुझ्या भुरग्यांचेर आनी ह्या वाठारांत येतल्या तांच्या सगळ्या कुटुंबांचेर माये मोगाची दिश्ट घाल. जायत्या देण्यांनी तुवें तांकां बोल्लें, तुझ्या भुरग्यांक सोबता तसलें ह्या वाठारांत जिवीत जिवंक आनी तुका आपल्या कुटुंबा बरोबर अदीक लागीं रावंक, एकामेकाच्या गोरजांक पावंक आनी आपलें कुटुंब शेगुणांनी नेटोवंक तांकां तुजे कृपेचो आदार दी. हें आमी मागता त्याच क्रिस्तांव आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. शोबीज ग्लोबलाच्या नांवान हांव तुमकां दिनवासता, कारण तांणी म्हाका जबाबदारी ह्या मिसाची भेट करूंक दिल्ली. First of all, I would like to thank Father Luigi Moreno, parish priest of Our Lady of St. Christopher, Cranford, who gave us permission to host this event at this place. He was very prompt to reply and very supportive and cooperative. कारण म्हणल्यार हांवें ताका जेन्ना मेल घेतलो 5 मिनटांनी ताणें म्हजो मेल रिप्लाय केलो. देखून हांव ताचो चड उपकारी. पयली सुवातेर आमच्या बिस्पाची भेट, आमच्या मिसाची भेट भेटयल्ल्या आदारी बिस्प सिमांव प्रिविफिकासांव फेर्नांदीस, गोवा अंडमान आर्किडिओसेसचो बिस्प. ताणें म्हजी एकाच उतरान आपोवणें मानून घेतलें. देखून फादर हांव तुजें चड उपकारी. थँक्यू फादर. तशेंच दिनवासता बलिदानान वांटो घेतलेल्या याज्ञीक फादर रेनाटो, फादर फिरोज, फादर लोईस एंड फादर मोविन. थँक्यू फादर. तशेंच दिनवासता कायान मंडल बाब ऑलरीच ताच्या फुडारपणा खाल आदार दितल्या सगल्यांक देव बरें करूं. आनी सगल्यांक काळजांतान तुमी हाजीर जाल्ल्यान देखून माये मोगाचो येवकार दिता आनी फुडाराक फुडल्या कार्यक्रमाक तुमी रावतली म्हूण आस बाळगिता. सगल्यांक काळजांतान देव बरें करूं. भाव भयणो, आयज पयली सुवातेर आमी देवाक दिनवासता आनी आमच्या मदें हाजीर आशिल्ल्या आमचो आदारी बिशप सिमांव, आयज आमच्या पासो ताणें मिसाची बलिदान भेटयल्ल्या देवाचो आशिर्वाद आनी खेरीत आमच्या गोंयच्या समुदाय आमच्या भावा भयणीच्या नांवान बिस्म साहेब देवाचो आशिर्वाद आमी तुजेर मागता आनी आमच्या गोवा आनी दामाम डायसिसीचो आशिर्वाद मागता. तेच परी प्रतीच्या भाव भयणो, आमच्या बिस्मा साहेबान आमकां एक बरोसो एक उपदेश दिला. शर्मावन ताणें आमकां सांगलां आमचें कुटूंब भोव गरजेचें आनी हाकाच लागून आमी आमच्या कुटुंबांत एकवटान मेळून देवाक आमी वेळ दिवया. आमचें कुटूंब मोगाचें आनी भोगसपण्याचें करुया. तेच परी आमच्या मदें हाजीर आशिल्ले आमचे पाद्री भाव, आमचो फादर लुईस जो गोंयासान आयला, आमचो फादर मोविन गोंयासान आयला. आपल्या सुट्टेक ते हांगा आयल्यात आपल्या फॅमिलीक भेट करूंक. आमचो फादर फिरोज आमचो पिलार सोस्तेचो पाद्रीगार, आमचे पिलार सोस्तेचो पाद्री हांगा एका फिरगोशीन तो पाद्रीगार आसा. सो देवाचो आशिर्वाद तुमचेर आमी मागता आनी खेरीतपणान सदांच एकवटान मोगान खुशाल आमी रावुया. आनी गोवा डे गोंयचो दीस न्ही, गोंयचो दिसा आमी एकामेकाक भेट करुया, एकामेका लागीं उलोवया आनी एका लागीं मागीर उलोवया. आमचें गोंय आमी कशी आमी काणयो म्हूण आयकताल्यो, भुरग्यांक आमची शामाय शापाय आमी बरे भाशेन पोयट्री म्हणटाल्यो. आमी आमच्या भुरग्यांक आमच्या गोंयचें सांगुया आनी खेरीतपणान मागता आमच्या भुरग्यां लागीं आमी गोंयची भाशा उलोवया
कोंकणी आमच्या भुरग्यांक शिकोया आनी कोंकणी आमची भाशा आमी उलोवया आनी आमचो गोंयचो जो कल्चर आसा वो आमी सांबाळुया. देवान आमच्या सगळ्यांचेर आशिर्वाद घालचो म्हूण आमी मागुया. भाव भयणीनो, हांव चड लांब करूंक सोदिना. म्हाका दिसता पोटाक भूक लागली आसतली थोड्यांच्या. आज खऱ्यांनीच हांगासर तुमचे मदें येवंक ही म्हाका व्हड खुशालकाय भोगता. आनी काय बरें म्हजे पाद्री भाव, पाद्री रेनाद, पाद्री फेरोज, पाद्री लुईस, पाद्री मॉविन, म्हजे वळखीचे, म्हजे अपुरबायेचे आनीक म्हजे इश्टागतीचे, तांकां म्हज्या भागाक येवन तसोच आमचो गोंयचो आमदार आसा अलेक्स रेजिनाल्ड लॉरेन्स, ताकाय सांगाता घेवन तो खास तरेन रावला. ताणें म्हाका फाटीं म्हणलेलें आपूण आयज सकाळीं वचपाचो आसलो म्हूण, पूण आमच्या मोगा पासत आनीक आमकां थोडो वेळ दिवचे पासत तो आज हो थोडो वेळ आमचे सांगाता आसा. ताकाय सांगाता घेवन हांव तुमकां सगळ्यांक आयची ही मांडावळ करतल्यांक, दी ऑर्गनायजर्स आनी तुमकां आमच्या सगळ्या गोंयच्या भाव भयणांक आनी सगळीं जीं बोल आशिल्ल्यान हे कार्यावळींत वांटेली आसात तांकां हांव परबीं दितां. खरेंच आमची गोंयची संस्कृताय, आमची गोंयची परंपरा, आमची गोंयची भाशा खूब उंचा मोलाची आनी आवडीची. आनी आज आमी हेंच हांगासर समरमता. गोवा डे म्हणटूच आमी आमच्यो गोंयच्यो संस्कृतायो, गोंयच्यो परंपरा आनी हेर गोंयांत जें कितें बरें आसा तें आमच्या मनांत हाडून हो संभ्रम करता. मिसा भेटेंत आमी देवाक दिनवासला. उरिल्लो वेळ आमी एकामेकाच्या सांगाता, फादरान काय बरे भाशेन आमकां सांगलां, एकामेकाच्या सांगाता आमी सारुया आनी अदीक करून आमची भाशा आमी उखलून दवरुया. ह्या दिसांनी म्हाका बरें दिसलें, वेता थंय लोक कोंकणी उलयतात आनी कोणाक तरी एक फोटो घालून अशी मॅसेज धाडलेली, गोंयचे सारको बाजार आनी वेता थंय गोंयकार म्हूण. कित्याक वेता थंय गोंयकार दिसती पडटले. आमची भाशा गिरेस्त. म्हाका दिसता हांवें गेल्ले फावट म्हणलेलें थंयसर तें आनी दुसरे भाशेन ना. आमी दुसऱ्यांक विश कोत्तना म्हणटा देव बरो दीस दिवं, देव बरी रात दिवं. दिनवासतना म्हणटा देव बरें करूं. देवाक आमी सांगाता घेता, देवाक आमी लागीं रावता. जें कितें आमचें बरें गोंयांत आसा तें आमी परदेसांतूय सांबाळचें आनी भाशेन ही आमच्या बरेपणाची उपुरबाय करची. तुमकां सगळ्यांक हांव देवाचो पोट आशिर्वाद हांव दितां आनी किरीत भाशेन आमचो गोंयचो साहेब भाग्योन फ्रांसीस शावेर आनी आमचो गोंयचो आस्कारी भाग्योन जुझेवाज हांची विनवणी तुमकां मागून हे वेळार हो किरीत आशिर्वाद तुमकां दितां. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. आशिर्वाद घेवन तुमच्यो तकल्यो बागुयात. सर पदवेदार देव तुमकां वायट विघ्नांतली निवारूं आनी तुमचें जिवीत आनी तुमचें कुटुंब सगळ्या बऱ्या देण्यांनी भरूं. आमेन. सरोनांत असली खुशालकाय तुमकां फावो जावच्याक तुमची काळजां आपल्या उतराक तो आयती करूं. आमेन. कितें बरें आनी सारकें तें समजून आमच्या बापाचे कुशे प्रमाणें चलूंक तुमकां सगळ्यांक फावो जावं. आमेन. आनी सर पदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्यांचो आशिर्वाद तुमचेर दिवं आनी तुमचे सवें सदांकाल आसूं. आमेन. गोंयची अस्मिताय राखूंक आनी तुमच्या जिवितान आनी वावरांत देवाक लागीं रावंक वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बड उपकार.
सगळे थंय मागता मातशें बसूंक. पयले सुवातेर शोबीज ग्लोबल ह्या ऑर्गनायझींग टिमीच्या नांवान आमी चड आनीक चड देव बरें करूं म्हणटा आमच्या याज्ञीक भावाक. तेच बरी काळजाचे खोला एकतान चड आनीक चड देव बरें करूं म्हणटा फादर सिमावाक. कारण हांगासर येवन ताणें ही आमची मिसाची भेट केली देखून. आनी आमकां गोंयकारांक तुमचो आदार सदांच जाय फादर, कित्याक तुमकांच पळोवन आमी आमची फुडलीं पावलां मारतात. तेच बरी आमी चड आनीक चड दिन वाचतात आमच्या कोळार मंडळाक. मागता सगल्यांनी तांकांय मोठ्यान ताळयो मारच्यो. तांच्या गायना वयर आयची मिसाची मांडावळ हाका आनिकूय सोबा आयली. आतां मागतलो आसलो आमच्या शोबीज ग्लोबल हाच्या ऑर्गनायझींग टिमींताय मातशें आमच्या सांगाताक आसा आमचो मानाचो सोयरो एवेली रेजिनाल्डो लॉरेन्सो. मागता ताका एस्कॉर्ट करूंक स्टेजीर हाडूंक. तेच बरी आमच्या ऑर्गनायझींग टिमींताय मागता हांगासर येवं. आमी आमची मोगाची एक भेट कशी हो फुलाचो एक तुरो आमी जोण्याका याज्ञिकाक तेच बरी बाब रेजिनाल्डाकूय भेटयतले. तर मागता आमच्या शोबीज ग्लोबलाचो ऑर्गनायझर नितीन बाबाताय फादर लुईसाक फुलांचो तुरो भेटूं. तेच बरी मागता बाब कॅल्विनाताय फुलांचो तुरो भेटूंक फादर मोवेन हाका. मोठ्यान ताळयो मारच्यो. तेच बरी फादर रेनाटो हाका फुलांचो तुरो भेटयतलो बाब सोमेश. मोठ्यान ताळयो जावच्यो बाब सोमेश आनी फादर रेनाटो हाका. बाब पिटराताय मागता फादर फेरोजाक फुलांचो तुरो भेटूंक. आनीक आतां बाब रेजिनाल्डाक फुलांचो तुरो भेटयतले ब्रुनट. मोठ्यान ताळयो जावच्यो. फुडली कार्यावळ फुडें वचचे आदीं आमी मागतले आमचे मानेस्त सोयरो बाब रेजिनाल्ड हाचे तांय 2 उतरां उलोवंक. Reverend Bishop Simeon, Reverend Bishop Padre Simeon, Purificação Fernandes, Father Movin, Father Renat, Father Luis, Father Firoz, Bab Nitin, Bab Umesh, आणि बाब कॅल्विन ताची सगळी कमिटी, कॉयर, म्युझिशियन, भोवमानेस्त आमचे गोंयचे भावांनो भयणेतो आनी आपुरबायचे भुरग्यांचो. पयले सुवातेर खास करून गोंयान सान आमगे कॉन्स्टिट्युन्सीचे नांवान आमचे सगळ्या लोकांचे नांवान तुमकां बरो येवकार. आय विश यू ऑल द बेस्ट. चोडान टायम घेना. देवान तुमचेर साबार बेसांव घालो. आमी समजतात तुमी जायते त्रास काडून हिंगा येयल्यात. देवान तुमचेर भरपूर बेसांव घालचें आनी तुमची स्वप्नां आहाय ती सदांच स्विकार करचे. तेज भाशेन तुमच्या भुरग्यांकूय आय विश यू ऑल द बेस्ट. मे गॉड गिव देम लॉट ऑफ गुडविल, हॅपीनेस, प्रॉस्पेरिटी एंड माय गुड विशीस. सगळ्यांक खास करून म्हजी 2 उतरां आयकली. बरो येवकार म्हाका दिलो. God bless you. And Karzandan, I will take all this
joys and all the affection you have given me. I will take it back and promise you that in Goa we will not fail in our duties as far as our work is concerned. Thank you and God bless you. Tespori, Magda, onze Archbishop of Goa, Father Simão Hachaitai, Don Utrasango. म्हाका दिसता हांवें जायतें सांगलां म्हूण तरी पूण हांव समेस्तांच्या नांवान आनीक एक पावट तुमकां उनवनीत परबीं दिता आनी एकूच तुमकां भासायता आमचे मागणे तुमचे खातीर सदांच आसतलें. That is the only gift, and I think the greatest gift that we can offer you, our fellow Goans who are working abroad and especially in this area. God bless you and तुमकां बरें तें सदांच आपले कुशे प्रमाणे आपल्या वेळा प्रमाणे दिवचें. आज आमकां उगडास केला केरीत भाशेन आमी हो विद्यार्थ्यांचो उत्सव मनयता, आमच्या शिंकप्यांचो उत्सव मनयता. खास तरेन जीं भुरगीं आमचीं हांगासर शिंकतात तांच्या शिंकपान पवित्र आत्म्यान तांकां बरो उजवाड दिवचो, तांचें शिकोवप पूर्ण जावचें आनी तांचो फुडार अदीक आनी अदीक परचोडान भरचो हो आमचो आवडो आमचें मागणें. आनीक एक फावट सगळे ही कार्यावळ घडोवन हाडटल्यांक आमी शाबासकी दिता. म्हज्या पाद्री भावांकूय हांव दिन वाजतां आनी तुमकां एक बरो दीस हांव दितां. थँक्यू. Thank you, Father.